बांदोड्या महालक्ष्मी चरणा कडेन आमची थोडी डोर टू डोर उरलेली ती आयज कंप्लीट केली आनी देवीचो आशिर्वादूय घेतलो. लोकांचो रिस्पॉन्स जो मेळ्ळो आमकां देवाचे कृपेन तो खूब बरो आसलो. आयज कालूच नोटिफिकेशन येयलें की आज लास्ट कॅम्पेन म्हणून, आनी फाल्यां जो आशिल्लो 5 पर्यंत आमकां कॅम्पेन करपाक मेळ्ळो तो सडनली कर्टेल जालो. पूण आमी आतां फास्ट करता सगळें. खूब बारीक पॅचीस उरलेले थंय वयता आमी आनी देवीच्या चरणा कडेन आयज येयले ते एकूच प्रार्थना आसा देवी कडेन की जे आमचे भुरगे आसा जे रेवल्युशनरी आसा खूब एफर्ट घातलेले आसा. सगळेच जाणां पड्ड्या फुड्यान दिसताले तशें ना, बॅक सायडीन खूब जाणां काम करताले आनी अशे एफर्ट हे अनबिलिवेबल विदावट पयशा शिवाय आनी विदावट कसलो सपोर्ट म्हणल्यार बॅकग्रावंड कसलो सपोर्ट घेयनासतना हे भुरग्यांनी जे एफर्ट घातलेले आसा ते एक वेगळे तरेन एक राजकारणा कडेन व्हरता. आयज जेन्ना हांगा येता तेन्ना इतकेंच मागणें म्हाजें ऑपोजिशन आसा तेंचे कडेन मागणें की देवाचेर विश्वास दवरात आनी तुमचें जें राजकारण आसा तें राजकारण पयलींचें राजकारण आसा तें मातशें सोडून दियात. जर तुमी कितें काम केल्लें आशिल्लें, कित्याक एक्जिस्टींग झेड पी आसा तोच हे फावटी कंटेस्ट करता आनी म्हाका दिसना तेका जर तेणें काम केल्लें आसत जाल्यार तेका खंयचे हे देवीच्या चरणा कडेन पयशे वांटपाची गरज पडटली. 2-3 दीस उरले इलेक्शना कडेन. हो एक तांकां मॅसेज पयशे वाटिनासतना, सोरो वाटिनासतना, भुरग्यांची वाट लायनासतना इलेक्शन फेस करचें. फुडलो रिजल्ट कितें आसा तो आमच्या हातीन कांय ना, देवा कडेन आसा आनी ते जे मतपेटी आसा तितून तो रिजल्ट धांपतलो. तशेंच हें इलेक्शन आसा तें बॅलट बॉक्सांनी इलेक्शन. आमी जो रेवल्युशनरीज आसा आमी ऑलमोस्ट सगळे घरांनी पावल्ले आसा. आयज लास्ट आमची सांगता जातली ती आमच्या मारुदेवा कडेन, जे जाग्यार आयज मारुदेवानूच आमकां फुडें काडल्या सारको. ते मारुदेवा कडेन आमी सांगणें घालून आमचो जी डोर टू डोर कॅम्पेन आसा ती स्टार्ट केल्ली आनी आज रातचे जेन्ना 8 पर्यंत आमकां फाल्यां सकाळीं 8 पर्यंत दिला तो एक सरप्रायझींग कशें. पूण आमी रातचे जेन्ना आमचें सोंपतलें 1 वराची आमची ती वाट दवरली आमी मुद्दम घरांनी वचपाची. आमचे सगळे लोक जे झगडटाले सगळे मारुदेवाच्या जे STP प्लांटा लागून झगडटाले तेच जाग्यार आमचे सांगता जातली. हांव मागतां जे कोणी मॅसेज पळयता तेंच्यांनी मुद्दम जाता जाल्यार येवचें, नाल्यार जायना जाल्यार तुमी ते देवाचो आशिर्वाद घेवचो आनी देवाक अशें ते भुरग्यांचे बरोबर रावचें म्हणून सांगचें. आयज जरी तरी कॅन्डिडेट हांव आसलो पूण आमचे जे तुमी सगळे आसा जे इतके वर्सांनी ड्रीम घेवन रावल्या, एकदां तरी तो विजय पळयतलो म्हणून तुमची सगळ्यांची हें इलेक्शन आसा. तुमी प्रत्येक जाण कॅन्डिडेट आमचे. हांव तशेंच तेच बरोबर जे इलेक्शन कमिशनर आसा, जे ऑफिसर स्टाफ आसा तेंचे कडेन मागता की तुमकां खबर आसतलें खंयचे टॅपिंग पॉयंट आसतले. आमी देवाचेर विश्वास दवरियात पूण टॅपिंग पॉयंट आसतले थंय तुमी तुमचे जे ऑफिसर आसा तांकां दवरचे जेणे करून इलेक्शन फेर जावचें. इलेक्शन पयशांचें वांटप जावचें न्ही. फक्त 2च कॅन्डिडेट आसा, हांव आनी गणपत नायक जो एक्स ZP तो कॅन्डिडेट आसा. जर इतकें तेंच्यांनी जर काम केल्लें आसतलें जाल्यार फेर इलेक्शना कडेन तेवूय वयतले अशी मागणी आसा. आमचे तुमी जाणात 2 रुपयाची पॅम्पलेट आनी लोकांचो आशिर्वाद आनी देवांचो आशिर्वाद हेजेर आमी फुडें सरले आनी तुमच्या घराघरांनी पावले. जर खंय चुकोन जर तुमकां घर पॅम्पलेट मेळना जाल्यार तितकेंच हांव एक हांगाच माफी मागता तुमचे कडेन. परत माफी येतली आनी थँक्यू म्हणपाक येतलो तुमचे कडेन. रिजल्ट फुडलो कितेंय जावं थँक्यू म्हणपाक येतलो तुमचे कडेन. आनी प्रत्येकान एक विचार करचो की हे भुरगेच आयज जे फुडें सरल्या तांकां एक चान्स दिवन पळोवचो आनी कशे तरेन ते काम करता तेवूय पळोवचें जेणे करून प्रत्येकाक कळटलें. आनी कित्याकूय एक ऑपोजिशन जाय पडटा. तो ऑपोजिशन म्हणून जर हांगा प्रत्येकानी सपोर्ट केलो त्या वतीन हांव एकटोच हांगा उरलो आनी दुसरो आसता एक्जिस्टींग ZP कॅन्डिडेट. ऑपोजिशन म्हणून आमकां हितून दवरात तुमी. फुडले हांकां तुमचे आमी बरे दीस हाडपा लागून कार्यरत आसतले आनी एवरी टायम तुमच्या वांगडा आसतले. केन्नाच वर्सान एकदां येवचो ना इलेक्शना कडेन. तुमी RGची पद्दती जाणा पूण हे फावटी म्हाका भितर बसोन तुमच्या वांगडा काम करपा जाय. कित्याक जे जाग्यार प्रॉब्लेम आसा ते जाग्यार सोल्युशन आसा आनी सोल्युशन तुमीच दितले म्हणून हांव तुमकां मेळोन ही कामां करतलो. हांव परत एकदां नमूद करता हांव जेन्ना भोंवतालो आनी एक व्हिडियो आमी आउट केलो 1 crore फंड आसता म्हणून ZP पर इयर म्हणल्यार टर्माक फंड ऑफ 5 crore फंड. हो फंड म्हणल्यार खूब जालो. आमी तेजेर ह्युमन डेवलॉपमेंटाचेर काम करया, मागीर विमन एंटरप्रेन्युरशिपाचेर काम करया, तशेंच आमचे जे यूथ एम्पावरमेंटाचेर काम करया. वयर 232 कंपनीज आसा तेंच्या वांगडा मेळोन काम करया. जर ते आयकता जाल्यार, आयकना जाल्यार तांकां
दारार बसून तेंचें काम करया अशे तरेन हें काम करपा जाय. कित्याक आयज भुरगे बेकार आसा आनी बेकार आसले कारणान ते वेगळे वेगळे वायट मार्गान लागल्या थोडे जाणां. तांकांय बरे तरेन हें करया. आमी जाणां जेन्ना आमी भोंवताले तेन्ना आमकां खूब जाणांचो आतां हेंवूय मेळ्ळा. तेंच्यांनी सांगलेलें की थोडे रिहॅब स्टेशन आसा, जर भुरगे थोडे ड्रग्साक जावं हेका लागले तांकां थंयच्यान सारकें करया. अशे तरेन आमकां लोकांचो सपोर्ट मेळटा. तशेंच मार्केटींग फिल्डान आशिल्ले जावं एक मॉल्स आनी हेका तेका हें आशिल्लें अशे बागायदार सारकी सोसायटी अश्यो खुबश्यो सोसायटीज आसा तेवूय लोकां कडेन हांव मेळ्ळो, तेंचे कडेन उलयलो. तेंच्यांनी सांगलां जीं बायलां आसा तीं जर कितें पदार्थ करता, कित्याक आमी जी फाटली आमची ट्रेनींग आशिल्ली तेन्ना आमी केरला आनी हांगा गेल्ले ते पयल्ले आमी कशें मायक्रो युनीट सेट करपाचे, कशें आमच्या बायलांक वयर काडपाचे हेजेरूय हांव तेंचे कडेन उलयलां. तेंच्यांनी सपोर्ट करता म्हणून सांगलां. सगळ्यांनी मेळोन जर करीत जाल्यार इजी जातलें. आनी जर तुमी ZP म्हणून म्हाका जर ऑथॉरिटी दिता जाल्यार आनी चड इजी जातलें. कित्याक हो फंड आसा तो पुरेपूर आनी सारको बरे पद्दतीन तेजो वापर करया. महालक्ष्मी कडेन आनी सगळे जे आमचे देव देवत आसा, सगळे राखणदार आसा, आमचो कटमगाळ दादा जावं सगळे मारुदेव, सगळ्यांक विनंती ही म्हाजी की तुमी हें सगळें कितें आसा तें आयज बरें म्हाजे बरोबर रावले आनी एक तरेन म्हाका तुमी असो फुडें काडलो आनी म्हाका तुवें हें म्हणून दवरलो, एक जरिया म्हणून. जाल्यार तुमी बरोबर आसतले. तुमच्या विश्वासान फुडें सरलेले. कॅम्पेनाचो लास्ट म्हणल्यार आतां थोडींच घरां उरल्या जे मारुदेवा कडेन उरल्या ती, आनी कोणाक मेळना तांकां हांव ट्राय करता मेळपाक. कित्याक कॅम्पेनाचो टायमूय खूब कमी आयलो, 7 दिसांचो टायम आसलो आनी अकस्मात तेंच्यांनी तो फाल्यां हें केल्ले कारणान आतां फास्ट करचें पडटा म्हणून आमी जाता तितकें करता. जर पावना जाल्यार हीच एक व्हिडियो मॅसेज. आनी जो आमचो चिन्ह आसा, फुटबॉल चिन्ह, हो तुमचे कृपेन आयज तेका रेकॉगनायज जाल्ले कारणानूय तें इजी जालें. तुमी जो 10% वोट शेअर दिलो तेका लागून तो रेकॉगनायज पार्टी म्हणून जालें. आमची फर्स्ट एटेम्प्टाक एक आमदार निवडून येयलो, त्या लागून तेवूय इजी जालें. जर ते आमकां जर इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून फायल करचें पडटा आशिल्लें जाल्यार तें खूब डिफिकल्ट जाता आशिल्लें. आमचें चिन्ह सगळे कडेन पावलां आनी जर आमी कितें चूक माक जाली आसतली जाल्यार क्षमा करची. हो देव बरोबर आसा तो पर्यंत आमी कशेंच भिना. हो देव जेन्ना आमचे बरोबर आसा तेन्ना आमी ते देवाचेच कुस्तार फुडें सरता. कसलेंय कितें संकट येवं आमी भिना. खूब जाणां जी आमची बायलां आशिल्लीं ती सांगतालीं तूं भियोनाका आमी बरोबर आसा, पूण हांव भियना. तुमी आसतना भियना आनी हो देवाचेर विश्वास दवरून फुडें चल्ला. ही स्टार्टूच आसा आमची एक्चुली. पूण हें जर कितें बरें जालें जाल्यार हांव तुमच्या वांगडा कार्यरत आसतलो, बरोबर आसतलो. देव बरें करूं.